नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साष्टीकार ह्या कार्यावळीत सगळ्यात तुमकां येवकार. हांव सुशांत गोवाळकार म्हजो सांगाती गौरव मळगणकार तुमच्या मुखार घेवन येतात ह्यो लोकसभेच्यो खबऱ्यो. आदीक लोकसभा जी वेंचणूक आसा ताका अशें म्हणटात की हो लोकशाहीचो एक उत्सव आनी त्या उत्सवाचो एक सामको सगळ्याकाय व्हडलो जो खीण आसता जो मतदान जावपाचो आसा तें फाल्यां जावपाचें आसा. आनीक ह्याच फाटभुंयेचेर आमी फाल्यां कशें मतदान जावपाक शकता, कोणा वटच्यान मतदान जावपाक शकता हाजो एक अंदाज तुमचे कडेन मांडपाक सोदतात. गौरांग, आतां जर पळयलें जाल्यार दक्षिण गोंयांत 5,97,767 मतदार आसात. आनीक फाल्यां हे हातूंतले मतदान जातलें आनी चडांत चड मतदान जावचें ह्या खातीर जो वेंचणूक आयोगान वेगवेगळे उपाय घेतिल्ले आसात. तांचें टार्गेट आसा कमीत कमी 70 ते 75% मतदान जावचें. ओवरऑल तुका सिच्युएशन पळयल्यार कितें दिसता की सावथ गोंयाक कसो आसा मूड आसा, कितें आसा? मूड आसा म्हळ्यार एक फिगर जर आमी पळयलें जाल्यार सगळ्यांत मोठे फिगर येता तें साश्टींतल्यान 2,30,000 सुमार मतदार हांगा. 2,49,837 मतदार आसात. हय. आनी ताजे नंतर येता तुगेलो मार्मागांव तालुका, 1,11,284. केपें आनी सांग्यार जर धरलें जाल्यार जवळ जवळ 1 लाख सुमार आसा. केपें म्हणल्यार केपें, कुडचडे, सांगे आनी सावड्डे हय हें धरलें जाल्यार 1 लाख भर वता, 1,10,000 सुमार. 1,10,000 सुमार. आनी फोंडा आसा 90,000 सुमार. हय. आनी काणकोण आसा 34,484. पूण हातूंत भितर साश्टीक व्हेरी इम्पॉर्टंट फिगर जरी आसले जाल्यार तातूंत भितर आमी विसरपा जायना की मडगांव 30,000 आनी फातोड्डा 31,000. ना एक जर हो जर हे आंकडे जर पळयले जाल्यार आंकड्याक भितर अशें दिसता की जवळ 2,39,000 जे मतदार आहात तातूंतले भितर 60,000 मतां ही हिंदू डॉमिनेटेड टायप म्हणल्यार सगळी हिंदू न्ही पूण हिंदू मेजॉरिटी आशिल्ले मतदारसंघ. तशें तुका नावेली पळोवपाक गेल्यार नावेली इतले सगळेच क्रिस्तांव आसात असल्याचें गरज ना. पूण एकंदर जर पळयलें जाल्यार हे 2,40,000तल्यान एक 60,000 काड म्हणल्यार 1,80,000. तूं कुंकळे उरला तशें करून 1,70,000 ही मतां आसात ती जवळपास ख्रिश्चन डॉमिनेटेड अशें आमच्यान म्हणपाक येता. 1,70,000 मतां हे आसात. आनीक म्हत्वाचें म्हणटा केपें आनी कुडचडे. कुडचड्याक भितर जरी हाजो आमचो भाजपाचो उमेदवार आमदार आसलो तरी हे दोनी हो जो केपें तालुका आसा तो सामको असो आवटरायट केन्नाय BJP बरोबर गेल्लो ना. सो थंय आसात 61,881 मतां. बरोबर. सो दॅट इज ऑल्सो हे क्रुशल फॉर दीस इलेक्शन्स. ताजे नंतर येता आमचें फोंडा. फोंडा तिनूय मतदारसंघ म्हणजे फोंडा, मडकय आनी शिरोडा हांगा 90,854 मतां सुमार आसा. आनी हो मतदारसंघ आमकां BJP फेवरेबल आसता. तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार मडकय आनी शिरोडा हांगा काँग्रेसीचें संघटन मातशें सांगे ना म्हणल्यार जाता. आतां फोंडात आनी गोवा फॉरवर्डान थंय मिटींग घेतली. मागीर तांचो उमेदवार आशिल्लो राजेश बेरेकार ताणें बरो नेट मारलो. पूण आतां कितली मतां टर्नआवट जातली हाजेरूय इम्पॉर्टंट आसा. फोंड्या एक मेन म्हणजे फोंड्यार क्रिस्तांवूय चड बऱ्यापैकी आसा, मुस्लिमूय आसा. 6,500 सुमार. आतां आमी अशें म्हणून लोकांक अशें दिसपाक शकता की आमी म्हणटले की क्रिस्तांव आनी मुस्लिम फकत काँग्रेसीकूच मारतले अशें जर कोणें जर म्हणजे आमचे जर पळोवप्याक जर गैरसमज आसले तशें कोण घेवचें न्ही. आमी फकत सांगतात की ट्रेंड कसो आसपाक शकता इतलें हाजेर. सो आमी म्हणटात की हे आमी अमक्याच पक्षाक मारतले अशें आमी सांगपाचो प्रयत्न न्ही आमचो. हय. दुसरें आसा मतदार कसो भायर येतलो. कारण आतां गरमी आसा आनीक लोकांक कशें भायर काडटले. साश्टीक जरी आमी म्हणलें इतली मतां आसा पूण थोडे भायर आसतले ते जाले. आनी मतदार भायर येवपाक जाय मारपाक. मतदार जेन्ना भायर येतलो तेन्नाच तुका तें वोटींग जातलें, तुज्या सायडीच्यान वोटींग जातलें. आतां जर फाटलीं 2 दिसां पयले तुवें जर लास्ट 2 दिसांचे पयले मातशें खंय तरी काँग्रेस कमी पडले अशें दिसता. कमी पडले ताचे परस म्हणपाचें की BJPन आपलो जे हे आसा ती सामकी एक्सलरेट केली. आनी म्हाका हांव जालें ताचे वयर म्हणत की CMन सामको घाम गळोवन हांगा काम केलां. जो ताका तो इतले हें करनाशिल्लें तितलें कॉन्सन्ट्रेशन ताणें मॅरेथॉन मिटींग सामक्यो आनीक गाठभेटी कोण कोणाक मेळपाचें वेगवेगळे हांचे कडेन हें करपाचें अशें ताणें सामकें धुंवर सामको हांगा हे हातूंत
संघ हे केल्लो आसा. प्लस आवडटे तांकां आतां दीपक पावसकार जॉइन जाल्ले आनी 31,000 मतांचे प्लस. दीपक पावसकर जो आमी ह्याच हातूंत उल्लेख केल्लो की ताका खूब इंटरेस्टिंग आसता. 3,000 न्ही, ती ताचे कडेन 6,500 मत पडली, तातूंत 4,000 तूं मत दिली. दीपक पावसकार हो असो मत आहा की 3,500 ते 4,000 मतां हय तो सांगता थंय पडपाक शकता. बरोबर, ताज्याक चड पडपाक शकतात मतां, आनी ते आयिल्ल्यान तांकां एक स्ट्रॉंग पॉयंट जाल्लो आसा सावड्ड्याक. हो जो उरिल्लो लास्ट तोय बी सीएमानूच आपण वचून पर्सनली ताच्या घरा कडेन विजीट करून हें ताका पॅकअप केल्लें आसा, म्हणजे ताका घेतलो परतो आनी तो बरो खुशेनी भितर आयिल्लो आसा. सो ती एक एडिशनल मत जाली. प्लस आमी आनीक हें करपाक जाय की कुंकळी पयलींची सभा जाली. बरोबर, तें कुंकळी हे आमचो की तो काँग्रेसीचो युरीचो थंय कितें जालें की शेवटी थंय बीजेपी कमी पडपाक लागिल्ल्यान, थोडीशी कमी पडटा दिशिल्ल्यान निमाणे कडेन हो मतदारसंघ काडलो आनी सुभाष फळदेसाया कडेन दिलो. आनी सुभाष हाणें आमच्या फळदेसायान थंय सगळें मोबिलायजेशन करून जो देसाय जो हो आशिल्लो कोण आमचो मतदार जो लास्ट इलेक्शनाक आमच्या काँग्रेसी कडेन आशिल्लो, तो काही प्रमाणात ह्या वटेन हाडपाक ताणें यश मेळिल्लें आसा. आनी ताका लागूनच इतली गर्दी जावप त्या सभेक, कुंकळी जल्माक केन्ना इतली सभा जावंक ना, इतली गर्दी जावंक ना. सो इतली गर्दी जावप हें ताजेंच एक हें म्हणटात की तेमगेलें उदाहरण अशें सांगपाक. ताजे परस म्हणपाचें की बीजेपीन आपलो जे हें आसा ती सामकी एक्सलरेट केली. आनी म्हाका हांव जालें ताचे वयर म्हणत की सीएमान सामको घाम गळोवन हांगा काम केलां. जो ताका तो इतले हें करनाशिल्लें तितलें कॉन्सन्ट्रेशन ताणें मॅरेथॉन मिटींग सामक्यो आनी गाठभेटी कोण कोणाक मेळपाचें वेगवेगळ्या हांचे कडेन हें करपाचें अशें ताणें सामकी धुंवर सामको हांगा हे हातूंत संघ हें केल्लो आसा. प्लस आवडटे तांकां आतां दीपक पावसकार जॉइन जाल्ले आनी 31,000 मतांचे प्लस. दीपक पावसकर जो आमी ह्याच हातूंत उल्लेख केल्लो की ताका खूब इंटरेस्टिंग आसता. 3,000 न्ही, ती ताचे कडेन 6,500 मत पडली, तातूंत 4,000 तूं मत दिली. दीपक पावसकार हो असो मत आहा की 3,500 ते 4,000 मतां तो सांगता थंय पडपाक शकतात. बरोबर, ताज्याक चड पडपाक शकतात मतां, आनी ते आयिल्ल्यान तांकां एक स्ट्रॉंग पॉयंट जाल्लो आसा सावड्ड्याक. हो जो उरिल्लो लास्ट तोय बी सीएमानूच आपण वचून पर्सनली ताच्या घरा कडेन विजीट करून हें ताका पॅकअप केल्लें आसा, म्हणजे ताका घेतलो परतो आनी तो बरो खुशेनी भितर आयिल्लो आसा. सो ती एक एडिशनल मत जाली. प्लस आमी आनीक हें करपाक जाय की कुंकळी पयलींची सभा जाली. बरोबर, कुंकळी हे आमचो की तो काँग्रेसीचो युरीचो थंय कितें जालें की शेवटी थंय बीजेपी कमी पडपाक लागिल्ल्यान, थोडीशी कमी पडटा दिशिल्ल्यान निमाणे कडेन हो मतदारसंघ काडलो आनी सुभाष फळदेसाया कडेन दिलो. आनी सुभाष हाणें आमच्या फळदेसायान थंय सगळें मोबिलायजेशन करून जो देसाय जो हो आशिल्लो कोण आमचो मतदार जो लास्ट इलेक्शनाक आमच्या काँग्रेसी कडेन आशिल्लो, तो काही प्रमाणात ह्या वटेन हाडपाक ताणें यश मेळिल्लें आसा. आनी ताका लागूनच इतली गर्दी जावप त्या सभेक, कुंकळी जल्माक केन्ना इतली सभा जावंक ना, इतली गर्दी जावंक ना. सो इतली गर्दी जावप हें ताजेंच एक हें म्हणटात की तेमगेलें उदाहरण अशें सांगपाक. मोबिलायज जाला, गर्दी जातली कितें तें येन्नाच हाजेर काडना तें वोटींग. पूण एक इंटरेस्टिंग पार्ट जसो सावड्ड्या जालो तसो कुंकळ्याक जाल्लो आसा. जो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आशिल्लो संतोष फळदेसाय, आनी ताणें बरी प्रमाणान मतां काडिल्लीं, तो ताका बीजेपीक एंट्री दिल्ली आसा. म्हणजे ताजे जे सपोर्टर आशिल्ले कुंकळेचे ते कांयशे नाराज जावन जे गेल्ले ते सपोर्टर बीजेपीक बरोबर येतले अशें आमी धरपाक शकतात. कित्याक संतोष फळदेसायाक बरी मतां ताणें काडिल्लीं. आनी परत केपे आमी येवया. केप्याक कितें जाल्लें की बाबू आनीक पयलींचे बीजेपी आनी बाबू बरोबर नवेल बीजेपी हो एक वाद थंय चालू आसतालो. ताका लागून एक ग्रूप मातसो कुशीन रावता काय कितें अशें तरेचें सिच्युएशन येयलें. थंय परत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें लक्ष घालून तो ग्रूप परत एकठांय, म्हणजे दोनूय ग्रूप काम करतले हें पळयलें. दुसरें श्रीनिवास तेंपो जो आमचो जे पल्लवी देपेचो घोव आसा, ताणें स्वता म्हणजे तो म्हाका दिसता 3दा केप्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक येवन ताणें म्हणजे एक हाफ दीस ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक दिवन तो जो हे आशिल्ले आमचे डिफरन्सीस आशिल्ले ते पॅचअप करपाचो बरे पैकी प्रयत्न केलो. डिफरन्सीस पॅचअप जातले ना ते वेगळी गोष्ट. पूण तांणी ते जे आपले कार्यकर्ते जे भायर गेल्ले, फॉर एक्झाम्पल काही असे लोक आशिल्ले ते एल्टना फाटल्यातल्यान एल्टना काम करताले, गेल्ले इलेक्शनाक बीजेपी वरून आशिल्ले, तांकां तांणी एकठांय हाडले. सो हाजो खुबसो इफेक्ट हे वोटिंगाचेर जावपाक शकता डेफिनेटली. मोरपिल्ला म्हण तूं, बाकीचे खोला
केपें म्युनिसिपालिटी हातूंत भितर. सो हे सगळ्याक तांणी एकठांय हाडलें आनी एक भशेन काम करपाक लायलें. सो ह्यो सीएमाले जो हे 2 दिसांचो जावं एक 8 दिसांचो हांगा जर वावर पळयलो जाल्यार तो बीजेपीक डेफिनेटली खंय तरी आतां आमकां पळोवपाक जाय आनी परत करतात ते आमी जो म्हत्वाचो तालुका म्हणटा साश्टी तालुका. बरोबर. आनी तातूंत 8 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा. तूं म्हणटा तशें मडगांव आनी फातोर्डा ह्यो जरी कुशीन दवरपाक शक्य तरी 6 हातूंत भितर जी मतां आसात ती पळयल्यार 1,80,000 मतां बाकीचे 6 कॉन्स्टिट्युएन्सीक आसात. आनी हातूंत भितर एक जर कुंकळी सोडलो जाल्यार हेर बाकीचे मतदारसंघात म्हाका बीजेपीक कितें आसा कुंकळी पसून ना. कुंकळी फकत ती जर ही जर आमगे म्युनिसिपालिटी एरिया जर 3 जर मतदारसंघ साश्टीतली जर स्ट्रॉंगली दोन स्ट्रॉंग आनी एक नावेली असतो तसो नुवें बाणावली. तूं काँग्रेसीक म्हणटा काँग्रेसीक आनी वेळ्ळी. हय नुवें कुट्टरी वेळ्ळी आनीक बाणावली हे 4 मतदारसंघ आनी नावेली 5वो. हांचेर खुबशे मोठे गणित बदलपाक शकता. हांगा वोटींग ट्रेंड कसो आसतलो आनी लोक कशे भायर सरतात. हांगा नाच म्हणल्यार फाटली जर इलेक्शनाक पळयलें जाल्यार काँग्रेसीक तुका 10,000 12,000 अशी लीड मेळिल्ली आसा. तातूंत भितरली नावेली मातशी कमी मेळिल्ली. नावेली मातशी कमी मेळिल्ली पूण नाही म्हणल्यार 4,500 मेळिल्ले. 4,500 आनी कुडतरेक पूण तूं एक 8,000 मेळिल्ली. आतां हे फाटल्या इलेक्शनाक तुका दुसरो फॅक्टर आशिल्लो तो आप आशिल्लो. सो आतां आपान हांगा अशें काम केल्लें आसा म्हणजे जे मतदारसंघात आपले प्रेजन्स हें आसा. वेळ्ळी जावं तें बाणावले जावं कुडतरी सुद्दां तुवें म्हाका फोटो हाडिल्लो आपाल मिटिंगेक लोक म्हणजे आपान सामकें जशें तुका हांव सीएमान म्हणलें तशें तें आपान झोपून दिवन काम केल्लें आसा. आनी बारीक स्पेशली ताणें भर दिला कॉर्नर मिटिंगेचेर व्हडली मिटिंगेच्या खंय. आनी ह्या मतदारसंघाक कशें वोटींग जाता हाजेर चडसो ट्रेंड उरतलो. आतां म्हजें एनालिसीस हांव फाटले जर एक 30-35 वर्सांचो म्हजो अनुभव पळयलो जाल्यार हांवें एक 70 सुमार दोनी विधानसभा आनी लोकसभा हे दोनी एक 70 सुमार वेंचणूक पळयल्यात आनी हो जर ट्रेंड पळयलो जाल्यार म्हजे कोतान काँग्रेसीन हाचे साश्टीचेर सामकें वावच करपाक जाता. कितें म्हणून की साश्टी हें मारता तशें जावचें ना. कितें मुरगांवांतले जे 3 तालुक्यांतले भितर कुठ्ठाळे आसा तो सामको काँग्रेसी बरोबर रावता. बरोबर. पूण एक खेपे कुठ्ठाळे कितें जाल्लें आसा एक खेपे जे इंडिपेंडंट फाटली इलेक्शनां आसले गिरीश पिल्ले जावं रमाकांत बोरकर हांकां बीजेपीन सामकें कितें तरी करून तांकां आपली सायड ना तरी आसतना तातूंत व्हडलो कांय फरक पडना अशें दिसता म्हाका पळयल्यार. म्हाका दिसता ते म्हणटात हे म्हणटात की बीजेपी म्हणटा आमी लीड मारतले म्हणटात पूण तशें जर फाटले जर सगळे ट्रेंड पळयल्यार दिसना. आतां मुरगांव आनी वास्को ह्या 2 हातूंत भितर बीजेपी लीड मारतली पूण ती कितली लीड मारतली ती जर 10-20 हजार दोनी हातूंत मारले जाल्यार फाटले जर ट्रेंड पळयलो जाल्यार तेदी व्हडली लीड ते मारपाक शकले ना. आतां हांचे काँग्रेसीचें संघटन थंय कशें आसा आनी काँग्रेस मेन आसतलो खंयचो जर मेन हातूंत हें आपले भितर दाबोळी भितर मोवीन कितले काडपाक शकतलो आनी कॅप्टन वेरियात कितले काडपाक शकतलो हाजेर सगळें गणीत आसता. केपें आनी कुडचडे हातूंत भितर तशेंच आसतलें की कोणाकय मेळवती ती एक दोनूय वडच्यान वेस्ट तशी 4,000 व्हडली डिफरन्स उरना. सावड्डे मॅसिव्ह लीड मेळपाक शकता बीजेपीक. सांग्याचेर काँग्रेस ती कितली आडोवन दवरपाक शकता हो प्रश्न आसा. कारण थंय सुभाषान सामकें झोकून दिवन म्हणटा काम केला कारण सुभाषान तो प्रेस्टीज इश्यू जाल्लो आसा. प्रेस्टीज इश्यू सगळ्याकच जाल्लो आसा पूण सांग्यार कशें आसा पारंपारीक काँग्रेसीचे मतदार आसात आनी ते खंयच टावनाक आसात उगे आसात आमचे मळकणे पंचायतीक आसात. तुका रिवणा पंचायतीचे थोड्या भितर थंय आसा भितर क्रिस्तांव वाडो आसा आनी तांणी अशी मिटींग चालू दवरल्यात बारीक बारीक की सामक्यो नेटान. आनी थंय आनी एक हें जालां की आपान थंय वचून सामकें आनीक कन्सोलिडेशन स्टार्ट. बरोबर. सो तो उरलो तो आमचो फोंडा तालुका. फोंडा तालुक्याक फोंडा आनी मडकय. फोंडा पळय न्ही मडकय मॅसिव्ह मेळपाक शकता. शिरोडा आतां प्रॉब्लेम कशें जाला शिरोडा शिरोडा आनी मडकय आनी एक हें आसा की आरजीन थंय भरपूर पेनिट्रेट केला. आतां आरजीचो फटको काँग्रेसीक बसतलो काय बीजेपीक बसतलो कारण ती आसा ती थंयची आसा ती खंयची आरजी काडटलो जर काडली जाल्यार हिंदू गावडा वोट आहात ती काडटलो. सो हिंदू गावडा वोट ही अदरवायज ना जाल्यार काँग्रेसीक पडटा आशिल्ली असल्याची जाली ती एखादी हाका पडपाक शकता आशिल्ली आमच्या बीजेपीक पडपाक शकताली. सो तो हो आरजी ह्या तालुक्याक आरजी म्हणटा दोगांयकय म्हारग पडपाक शकता. काँग्रेसीकच म्हारग पडटलो असल्यातले गजाल न्ही बीजेपीक म्हारग पडपाक शकता. कारण बोरी बिरी तांचे बरे प्रेजन्स आसा. आतां बोरी एक इश्यू जाल्लो ताका लागून खुबशे लोक थंय टर्नआवट जाल्ले आसात.
जो आश्रम ते डोंगराचेर येवपा आशिल्लो ताका लागून खूब वातावरण खदूळ जालें आनी ताका लागून हे आडजीचे वटेनच्यान टर्नआउट जाले त्या टायमार आडजीन वचून ते आंदोलन केलें ताका लागून खुबशे लोक बोरी वाठारांत जे आतां नॉर्मली बीजेपी बरोबर उरताले अशें म्हणपाक जाता. सो एक ओवरऑल असो ट्रेंड आसा की सद्याक चित्र अजून स्पश्ट ना. ना आमी जेन्ना सुरवात केल्ली तेन्नाच आमी वॉस हें केल्लो की कितलेंय म्हणू की अशें एक सायडेड इलेक्शन जालें. हातूंत ते मागीर आमचे काँग्रेस बीजेपीन आपली प्रचार वाडयलो, टेम्पो वाडयलो, कितें आनी सामकी काँग्रेस जाम पडली. हे कन्सिडर करून सुद्दां अजुनूय हें ना कितें आमच्यान काणकोणूय आमी एक हें केलां. काणकोण 34,000 मतां आसात बरोबर. ती सगळीच बीजेपीक पडटली असली गरज ना. अजुनूय ते म्हणटात की विजय पै खोत, तवडकार आनी इजदोर एकठांय येवन काम करतात अशें एक चित्र केलां. पण अजुनूय विजय पै खोताचो जो ह्यो आसा तो अजुनूय तितलो ओपनली भायर सरना. इजदोराचोय हो मातसो रिजर्वेशन जें आसा तें दाखयतात. आनी थंय नाही म्हणल्यार गोवा फॉरवर्डाचे आनी हाजे जर कंबायन काणकोण मतदारसंघ कितें असो सामको बीजेपीचो आसा थंय काँग्रेसची पारंपारीक जी मतां आसात ती काँग्रेसी बरोबरच रावतली हें कोण ना म्हणपाक शकना. म्हणून ताका बीजेपीक थंय चड लक्ष घालचें पडलें. सो हें जर पळयलें जाल्यार आमी आतां म्हणटात की अजुनूय अशा एखादी बीजेपीक दिसपाक शकता की आमी आतां जालें आमचें आतां हें जाम पडलें की आमी सामकें अशें करून जिखतले. अशें जरी आसलें जाल्यार बसून एक हें की अजुनूय आमचें अजुनूय बॅलन्स हें आसा. एक हें की एकच हें की बीजेपीक तांचें ऑर्गनायझेशन तांचे बरोबर आशिल्ल्यान तांचे सगळ्याक एक्टीव केल्ल्यान बीजेपीक एक प्लस पॉयंट आसा हेंय विसरपाक जायना. बरोबर 100%. कारण मुख्यमंत्र्यान वचून इतले दौरे केल्यात. मुख्यमंत्र्यान वचपाचें सोडून ऑर्गनायझेशन तांचे कडेन सिस्टम आशिल्ली, सिस्टम इन प्लेस आशिल्ली. प्रत्येक जाग्यार तांचे खंय कितें आसा जाल्यार कार्यकर्ते हे बूथ लेवल, मंडळ लेवल, 50 प्रमुख सगळे आशिल्ले. हे काँग्रेसी कडेन मातसो थंय फरक कळटालो हातूंत भितर. पूण एक हें तो ताका लागून म्हणटा की सद्याक जर सिच्युएशन पळयलें जाल्यार आतां बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांनी जितलें काम केलां तें जर पळयलें जाल्यार तें रिफ्लेक्ट जातलें काय ना हें फालचें जें मतदान जातलें तांचे कळटलें. बीजेपीक एडवांटेज आसाच जर सगळें जर पळयलें जाल्यार बीजेपीक एडवांटेज आसा. पूण काँग्रेस सामकीच डिस्कार्ड करपाचे स्थितीक ना. हे सद्याचे आजचे स्थिती आहा. फाल्यां मतदान जातकीर कोणाचे वडच्यान लोक मारतले तेका आमकां कांय ना. आज लोकांनी ठरलें आसतलें कोणाचें मारलें. सो अशें चित्र आसा. आज आमी तुमकां परत एकदां रिक्वेस्ट करतात की भायर सरात. तुमच्या घरा कडेन कोण तुमकां भायर काडपाक येवं किंवा येनाका, भायर सरात, मत मारात. आनी परत आनीक आव्हान आमी करतात जो कोण गोंयांत आमच्या लोकसभेक बरे तरेन रिप्रेझेंट करपाक शकता, गोंयचे प्रश्न बरे तरेन मांडपाक शकता आनी ओवरऑल देशाचे जे उदरगतीक आपलो एक वांटो दिवपाक शकता अशा उमेदवाराक वोट करात. वोट हो तुमचो अधिकार, तो तुमचो पवित्र असो हक्क, तो वगडायनाकात इतलेंच म्हणटात. आनी आमी सगळे तुमकां देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.